हॅलो फ्रेंड, हांव प्रणाली. आयच्यान हांवें स्टार्ट केला कोंकणी व्लॉग. तर आयज हांव वयता आमच्या भाटान. तर म्हाजे चेडूं आनी हांव वयता आमच्या भाटान. तर चला आमच्या भाटान पळोवया. आयज हांव फणस काडपा वयता. आयज खूब वत आसा. तर आमी अर्द्या वाटेक पावल्लीं आसा. ही आमच्या म्हाज्या घोवाच्या काकाल्या भाटान वयता आमी. तर आमी भाटान आतां पावल्या, तिंच्या भाटान आसा आमी सद्या. थंय गोठां पडल्या, ती पुंजयता थोडी. आमकां सांसवां करूंक मेळटली बरी आंबट तिखट. तर ही पळया बरी गोड लागता ही गोठां. तर हांव ही आतां गोठां पुंजयतलें. ही पुंजयता हांव गोठां. तर इतकी मेळिल्लीं आसा आमकां गोठां. आयज बरी सांसवां करतलें. हें पळय म्हाजें चेडूं निरपणसाची पानां काडटा. तर आतां आमी आमच्या भाटान पावल्या. शॉर्टकट गेटीच्यान येवना, तिंच्या गेटीच्यान येयल्या आमी. तर हो कापो फणस, हेका खूब फणस लागल्या. पयरूच 2 पडलेले आनी तेज्या पयलू पावसानूच पडलेले दिसता. तर आतां हे फणस काडपना हांव. हे बरे गोड लागता, कलमाचें झाड तें. बरे तांबडेच जाता. तांबडेच म्हटल्यार हळडुवेच जाता गरे बरे. हे पळय कितके लांब लांब आनी मोठे जाले फणस. सकलूच जाल्या, काडपा सुद्दां बरें. तर आतां वयता हांव आमच्या भाटान जें घर आसा, स्टोर रूम कसो. 2-3 रुमाचें घर आसा तें. तें स्पेशल नाल्लांक लागून आनी सुपाऱ्यांक लागून बांदलेलें आसा. तर आमी पावलीं हांगा घरा कडेन त्या. सगळें आसा हांगा. टॉयलेट आसा, नळ आहा, सगळें लायट आसा. सगळें घेतलां आमी हांगा. तर आतां आमी आमचे ही सुपाऱ्यो कोणा जाय जाल्यार कमेंट करा. विकपा दवरल्या त्यो. सद्या लायल्या त्यो म्हाज्या मावान आतां. तर आतां आमी फणसा कडेन गेलीं. ही पळय, हे फणस काडटलें हांव आतां. बरो मोठो आहा तो फणस. हे आमची केळ्याची झाडां. केळ्याची झाडां, माडयो सगळ्यो मिक्स आहा. तर हांवें काडलो, ह्यो किल्लकांतल्यान काडलो. मोठो आसा, भरपूर जड आहा सामको. उखलोवपा सुद्दां जायना म्हाजे कडेन असो आहा. हेजी आयज हांव बरी भाजी करतलें आनी अर्दें तळटलें, भाजतलें खरें. बरें कुरकुरीत भाजतलें. तर आतां आमी तो फणस घेवन या. ही पळया तोरंगां कितकी लागल्या ती. खूब लागल्या, बरी लागता ती तोरंगां. भितर बरी तांबडीच जाता आनी मोठी जाता सामकी. आतां लागल्या ती. एकाच सायडीन लागल्या सगळीं. आनी जड सामकी आसता. बरी गोड. खूब लागल्या अंदू. पोरूं बीन खूब लागलेलीं. सामकी दाट लागता गण एकाच सायडीन जाता आनी मोडटा मागीर. पावसान पूण सगळीं पडटा तीं गळोन. हें आयताराचें झाड. आयतार आसता तेन्ना मेळत ना मागीर. हाडलो हांवें फणस. आतां तेका बारीक करता, बरें खरें काडटलें. हें पळय आमचें. मम्मा पळयतकच रडोंक लागता रोखडें. तर हांवें भाजी केली आतां आनी खाली बीन अर्दी. तर आतां खूब रात जाल्ली आसा. तर आतां हांव वयता न्हांवपाक. म्हाजो न्हांवपाचो टायम. सगळें रांदता बीन ताणी वयता हांव.
चल बरें, गुड नाईट, बाय.